आमदाराकडे उलयले म्हणजे आमदारान केअर घेऊन पंचायतीत गेले, पंचायतीत केअर घेऊन दोतारा फुडें पावस पयली तो हांगा थंड जातलो ह्या फोणकुलांतल्या येल्यार. रस्त्या म्हणल्या मेन ह्या भुरग्यां खातीर हो रस्तो ना आनी हो रस्तो आतां फातर फोणकुलां पावसाक जातले व्हडले व्हडले फोंड आनी तितूंतल्यान भुरगीं गाडी घेवन येता रातचे 12-1-2 आनी कशी येवप तिणी आनी वाटे खंय पडलो जावं ती जनावर येता गाय येता हाती येता कोण कॉली येता आनी अशें करून त्या भुरग्यांक कितें जालें मागीर कितें करपा आमी आमकां कशें कळटलें तें धांवपाक कितें थंय लागीं न्हू तें अशे रस्ते हे इतले त्रास आमकां भुरग्यांक म्हणल्यार कितें आसा कोण तरी एक बरो ना आनी ताका थंय खंय व्हरतलो जाल्यार वर्ष दोतोरा फुड्यां पावचे पयली तो हांगा थंड जातलो ह्या फोणकुलांतल्यान येल्यार तो आनी थंय पावपा ना बस ना एक वाटे भुरग्यांक इस्कॉलाक वयतना आनी ते हाडटा आनी हो ते खंयचे वाटेर सोडटा थंय सावन येता आनी थंय त्या भुरग्यांक कोणी येयले जाल्यार जावं कितें केलें जाल्यार बुरशी बीन जाता उदक पानां बीन सगळीं पडटा आतां आमी जाणटीपण जालां आमगेलें आमच्यान तें उदक काडूंक जायना तेका दरी ना कांय ना कांय बेश्टें उपन आसा तें सद्द्या आमचे चेडे लग्न जावपाचें आसा तेंकां चेडूं सुद्दां कोण दिवपाक तयार ना उदका साठी रस्त्या साठी उदकय ना भुरगीं रातची येता वयता जावं चेडूं भुरगीं वयता येता पूण आमकां रस्त्या कांयच सोय ना कितें काय तें खबर ना आमकां सारकें केन्ना कितलीं वर्सांच जालीं पूण आमकां रस्त्याचं आजून सारकें हें जालेंच ना एक फोणार आसा बांय ते बांयचें उदक पिता ती बी मायन बंद पडलें म्हणून आमकां तें उदक मेळटा नाल्यार आमकां उदक नासलेलें लागोन सोलरूय बी ना कांय ना जाल्यार डेली आमकां लोकांगे वचपाक पडटा मोबायल चार्जींग करपाक जाल्यार डेली लोक गेले म्हणटरी कितें म्हणटा मागीर लावं नाका आजी येवं नाका मागीर लावं नाका आमकां लायटी बील येता अशें म्हणून लोक उलयता मागीर आनी खंय वचपाची आमदारा कडेन गेल्यार आमदार आमकां तें सांगता जाल्यार दिवपाक तयार ना तुमचें कितें डिमांड आहा आतां पळय दोन आतां उदकाचे म्हाका लायटीचे आनी घराचे बी ते उदक तुमी आतां फोणकुलांतले पिता हय ते फोणकुलांतले हे उदक म्हणून सांगता आतां ह्या दिसांनी बरें आसता हे एक म्हयनो आहा हो फुडलो सगळो म्हयनो मातशें बरें आसतले तेज्यान फुडें आनी ते उदकां पळोवपा ना अशें तुका तांब्यान धरून अशें पळयलें न्हू तें उदक हां हयडुळे मारता तें उदक कोणूच पिवपाक शकचो ना म्हणल्यार आज पर्यंत तें उदक आप येवन मागीर भुरग्यां येदी व्हडली हांवें केली
तितूर भितर देवन हांव उदक काडटा. ते काडटा ते पळयल्यार आनी परिस्थिती न्हू तितू. आनी ही बायल अशी करून उदक काडून ह्या भुरग्या पोसले आनी कितें ह्या रानान रावन पोसले अशें कोणाक खरें दिसपा ना. तेंकां सांगलें म्हणून खरें दिसना. इतले सुद्दां हांवें आमदारा कडेन उलयले म्हणल्यार आमदारान केअर घेवना. पंचायतीक गेले पंचायतीन केअर घेवना. हांव आसा दारगिणी भाटी हे ल्हानशा गांवांत. हो जो गांव आसा सांग्या तालुक्यांत पडटा. तुमी काल्ला पळयल्ले, काजूकट्टो पळयलो, साळजिणी पळयलो. हे गांवांत वचपाक रस्ते एकदम बिकट परिस्थितीन आसात. तशेंच हेच गांवांत बी सेम परिस्थिती आसा. हे गांवांत जो येवपी रस्तो आसा तो सारको बिकट परिस्थितीन आसा. मोठी मोठी खोणकुळां पडलेलीं आसा. हे लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे जेन्ना हे लोक हे रस्त्या वयल्यान वयता तेन्ना ते खंय तरी बायकान गेले जाल्यार थंय निसरोन पडटा आनी तेंकां खंय तरी जखमी जातात. हे रस्त्यान भुरग्यांक, जी स्कुलाची भुरगीं आसा तेंकां वचपाक त्रास जाता. कारण जी बालरथ आसा, स्कुलाची बशी आसा, त्यो भितर पर्यंत येवपाक तयार नासून तेंकां खंय तरी 3-4 किलोमिटर चलोन वचपाक पडटा. तेंकां फक्त वचपाक येवपाकच तेंचो फूल टायम वयता. तशेंच मोठी समस्या जी आसा, सरकार म्हणटा की हर घर जल, हांगा कांयच दिश्टी पडना. प्रत्येक घराक नळ आसपाक जाय, पूण एकय घरां हांगा नळ दिसना. एक नळ आसा तो पोर्तुगीज टायमाचो नळ आसा, तो सुद्दां बंद पडला. तें खंयच्यान कनेक्शन येयलां हें आजून पर्यंत ह्या गांवच्या लोकांक खबर ना. सो लोक आसात ते हांगा दोन खोणकुलां आसात. प्रत्येक एक 8 घरां एक खोणकुलाचें उदक पिता, दुसऱ्या 8 घरां आसा ते दुसरें खोणकुलाचें उदक पिता. आनी तें खोणकुलाचें उदक पयलें तेजें सारकें घाण जाल्लें आसा, उदक शेळो जाल्लो आसा. आनी तशेंच ते लोक तें उदक पितात. आतां हो फेब्रुवारी जावन आसा, मार्च एप्रील मे जे आसा 3 म्हयन्या भितर हें उदक सुकता आनी तें किडी पडपाक स्टार्ट जाता. तशेंच हे लोक तें उदक पिवन रावतात. आनी त्या लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे हें उदक पिवन ते खंय तरी तेंकां बरें ना जातात. तशेंच भुरगीं सुद्दां तेंच उदक पिता आनी तेंची बरें नासल्या कारणान तेंकां स्कुलाक बसून वचपाक मेळना. तशेंच हांगा 2 घरां आसात. आमी म्हणटा की गोंय ह्या उदरगतीच्या पावलाचेर चल्लां, पूण अशें कांय दिसना. कारण 2 घरां जीं आसा, गोवा मुक्ती नंतर 60 वर्स जावन गेलीं तरी सुद्दां त्या घरांक आजून पर्यंत लायट पावना. जेन्ना ही जेन्ना हे लोक तेंकां विचारता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक की आमकां लायट, ते म्हणटा की तुमची घरां पयस आसा म्हणून तुमकां आमकां लायट दिवपाक पावना. अशी हे सगळ्या गांवची परिस्थिती आसा. ह्या गांवच्या लोकांचे डिमांड आसा की जात तितले बेगीन सरकारान हो जो रस्तो आसा ह्या गांवचो तो सारको करून दिवचो. तशें उदकाची जी हर घर जल आसा ते स्किमी प्रमाणे तेंकां प्रत्येक घरांक उदक दिवचें. उदकाची पायपलायन, डॅमाची जी पायपलायन आसा ती हांगा पर्यंत पावोवची. आनी तशेंच जी घरां आसा 2 तेंकां लायटीचें कनेक्शन दिवचें.